Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. आज चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराची मिटींग आशिल्ली. तांच्यांनी आज ठरयलां की दर विकाक पॉलिटिकल पार्टींक मेळचे आनी ती आयच्यान सुरवात केल्या. दर सोमारा आमी मेळटले, जे कन्सर्न्स आसात ते तांच्या मुखार दवरपाक. आज आमच्या गोवा फॉरवर्ड पक्षान एक मेजर कन्सर्न दवरला, तो म्हणजे फ्लायिंग स्क्वॉडाचो डिले. जेन्ना जेन्ना आमी कंप्लेन्यो करतात, कारण फ्लायिंग स्क्वॉडाचे ऑफिशियल शेवटी गव्हर्मेंट सर्वंट आनी खंय ना खंय तरी आमकां अशें दिसून आयलां की सरकाराच्या प्रेशराक बळी पडपाक लागल्यात. ना, डोर टू डोर ताणें क्लियर सांगलां की कोवीड गायडलायन्स 5 जाणांक घेवन करपाक जाय. गोवा फॉरवर्ड पक्ष we are proud that आमचे अध्यक्ष सुद्दां 5 जाणांकूच घेवन वता. तुमी पळयलां आसतलें, ब्लू टी शर्टां घालून 5 जाणांक घेवन आमी डोर टू डोर वतात. We will adhere to all the COVID guidelines what has been set. आनी with regards to the meeting permission allowed केल्या, इंडोर मिटिंग्स, तातूंत एक कन्फ्युजन आशिल्लें, तें क्लियर आज जालां की as per state guideline it is only 50 people per meeting.